ये या मुझे सरशी समेस्त तुम्ही कष्ट तेल्यानो आणि वजन वयतेल्यानो आणि हांव तुमकां विशेव दितलो. मुझे जू तुमच्या खांदार घेया आणि मुझे लागचें शिका, कित्याक हांव भोळ्या आनी कलत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक मुझे जू व्हावूंक सुलभ, मुझे वजें हाळू. जेजूची ही भास विशेष करून इजाईया प्रवादीची आणि जाणवायाच्या पुस्तकांतली वा सिराकाच्या पुस्तकांतली. दाखल्याक सिराक अध्याय 50:1 वाक्य 20:3 म्हणटा, तुम्ही नेणाऱ्यानो मुझेशी येया आणि मुझे शाळेंत रावा. तुमची गोमटी तिच्या जुआ पोंदा घाला, तुमच्या आत्म्यांक शिकोवन मेळू. ती लागींच आसा आणि ती मेळता. मुझे शिकवणेंतली थोडीच ऐका आणि मुझे वरवीं तुमकां रुपे आनी भांगार मेळटले. इजाईया प्रवादीचें पुस्तक अध्याय 50:5 वाक्य 3 म्हणटा, कान दिवन ऐका आणि मुझेशी येया. ऐका आणि तुम्ही जियेतल्यात. जेजूच्या उतरांक आज चावी म्हणले परी आसची उतरां मातेवसो अध्याय 20:3 वाक्य 4 हंतली. जड आणि वावोंक तांकानातले भरे बांधून मनशाच्या खांदार ते चढयतात, पूण आपुणूच ते उखलूंक एक बोट लेगून हालयनात. प्रवादीय चिंतपांत जू पारकोवणेच्या वा देवाची कुशी जाणा जावपाच्या हातेराक वापारची सर आणि नियमशास्त्राचे वेंगप आणि पाळपच हें जू. तें देवा लागीं विश्वासपणाचो संबंध हाळू करपाक दिल्ले हातेर. पूण नियमशास्त्राच्या कानून प्रधान वादा नदरेचे समजणेन वा इंग्लिशान सांगचें तर लिगलिस्टीक अंडरस्टँडिंगाक लागून हो संबंधच कश्टांचें वजें जालो. सुवार्थेंत जेजूची शिकवण नियमशास्त्राचें जड वजें हाळू करून दिवपी आणि देवा लागीं संबंध सलीस करपी शाळा. येया आणि मुझे लागचें शिका म्हणच्या जेजूचे शाळेक प्रवेश वा एडमिशन सुरू जाला. खुद्द जेजू प्रिन्सिपलच आज फॉर्मा वांटूंक लागला.